बागयून पावलून कोरिंथकारांक बरयलेलें पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र स्नान दिवंक क्रिस्तान म्हाका पाठोवंक ना, पूण शुभ वर्तमान परगटूंक धाडला. आनी क्रिस्ताच्या खुर्साची शक्ती नपयत जायना जावंक मनशाचे जाणवायेच्या उतरांनी तें परगट करूंक ताणें म्हाका पाठोवंक ना. इबाड जातात तांकां खुर्साची शिकवण म्हणल्यार एक पिशेपण, पूण थारोवन मेळ्ळां तांकां म्हणजे आमकां ती शिकवण देवाची शक्ती. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, जाणाराचे जाणवायेचो हांव भस्म करतलों आनी बुद्धवंतेचे बुद्धीचो हांव नाश करतलों. जाणार ते खंय आसात, शास्त्री ते खंय आसात, ह्या आमच्या काळाचे तत्वगिन्यानी ते खंय आसात. ह्या संवसारांतली जाणवाय देवान पिशेपण कशें लेखूंक ना जायत. खरेंच म्हणल्यार देवान आपले जाणवायेन थारयलेले प्रमाणें संवसार आपलेच जाणवायेन देवाची ओळख घेवंक शकलो ना देखून, आनी आमी परगटाव त्या निरोपाच्या पिशेपणा वरवीं भावाट दवरतल्यांक थारोवन दिवंक देवाची खुशी जाली. जुदेव लोक खुणा मागता आनी ग्रीक लोक जाणवाय सोदता, पूण आमी परगटाव तो खुर्सार खिळायल्लो क्रिस्त हो जुदेवांक कांटाळो आनी ग्रीकांक पिशेपण, पूण देवाचें आपोवणें आसा तांकां जुदेवांक तशें ग्रीकांक. तो क्रिस्त देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाचें जाणवाय परस अदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची ओस्कोताय दिसता ती मनशाच्या बोळावून अदीक बलिश्ट. देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. म्हणुया, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. बरे मनशानू सर्वेस्परा मुखार संतोषाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाकाणणी सोबता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, तारांची किन्नोरी धरून ताका सोद कितां गायात. जबाब: सर्वेस्पराची प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराची उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची, नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराची प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब: सर्वेस्पराची प्रितीन संवसार उपोट भरला. राष्ट्रांच्यो मान्यो सर्वेस्पोर फिसकोटायता. पर्जांच्यो कल्पना तो निर्फळ करून सोडटा, पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची. ताच्या काळजाचे ओत्रेक सोस्तीचे सोस्तीक तोखतात. जबाब: सर्वेस्पराची प्रितीन संवसार उपोट भरला. उद्गार: Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावंक मागणें करून जागृत रावात. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा.
माथ्यू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या सिसांक ही वपार सांगली. आपलो दिवो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलोल्या 10 आंकवारी भाशेन सोर्गींचे राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवाऱ्यांनी दिव्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपले आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सोगल्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोद्यानैर बोबाळ आयकूंक आयलो. पळयात, न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनीक आमकां पावोशें तेल ना जायत. विकतल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाचे वस्त्र्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणीन सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटूच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, देवाची जाणवाय आमच्या जिवितांत उजवाड हाडटा जाल्यार जागृत रावतलो मनीस खरो उजवाड पळेवंक आशेन रावता. देखून जाणवायेन आनी जागृतायेन वावुरतल्यांक देव सोर्गींचे राज फावो करतलो म्हूण कळीत करता. देवाची पिसाय म्हणल्यार मनशाची जाणवाय परस अदीक शाणी म्हूण आमकां पयल्या वाचपाक वाचूंक मेळटा. त्याच खातीर आमी आमचे जाणवायेचेर पातयो न्हय, पूण देवाची जाणवाय प्रमाणे चलून जेजूक परगटूंक आमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. शुभ वर्तमानांत आसलेल्यो 5 शाण्यो आंकवारी देवाची जाणवायेन दिवल्यो जोळट्यो दवरूंक आपल्या बरोबर सिनलांनी तेल व्हरतात आनी त्याच खातीर त्यो जागृत रावून न्हवऱ्याक स्विकार करूंक पावतात. आमी आमच्या जिविताची वाट चलतना खरी आनी खोटी जाणवायेचो फरक समजून ती जागृतायेन वेव्हारांत घालून आनी हे पुरी 5 आंकवारींनी न्हवऱ्याक हुनहुनीत येवकार दिलो. ते परी आमी जेजूक आमच्या जिवितांत स्वागत करूंक सोर्गींचे राज आपणावंक वावरुया.